हाय गाइस, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले. आयज ना फायनली मागेलो मोबाईल फोन डिलिव्हर झाला. पण मोबाईल फोनाची खुशी बी आसा आणि एक दुःख बी आसा. दुःख असते तुमका ना घर वचून सांगतले, पण सध्या आता मी खुशी म्हणल्यार फोनाची डिलिव्हरी घेवपा आयला. माझे ना डिलिव्हरी घेवपा गेला, पण ॲक्च्युली तो डिलिव्हरी बॉय जो आसा ना तो आमच्या घराकडे येयल्लो आणि ताका OTP जाय आसली. सो आमी दोघे आपले कामाक गेले आसले, ताका OTP मेळना आणि तो आता ऑफिसा अजून पावचो हा तेंगेल्या. सो तेज खातीर वेट करतात आमी. एक 10 मिनटान पावता खंय तो. पळय म्हादेव ते कॉल करता, खंय पावलो काय म्हणटा. कितें जालें, येयला तो? आता आमकां रावपा पडटलें. फ्लिपकार्टाक काम करूया आमी कडलें. आमी दोगां फ्लिपकार्टाक काम केलें ना, तुगे जॉब तूं सॅक्रिफायस करपा रेडी आसा ना? गाइस, आमी ना जेवपा बसलेली, पण हात ना धुवला तशें हात. आनी रस्त्याचेर एक्सिडेंट जाला व्हडलो. आय थिंक गाडी आसती कितें तरी मारल्या. पळोवपा वयता. ओ शीट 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 शीट. पळयात थिंगा तेणी मारली दिसता. ही पळय ही गाडी आहा पळय, ही पळय ही गाडी मारली दिसता. इन प्रोग्रेसली बोर्ड असतं पळय, त्या बोर्डा सगळे लागले गेले तेगे मुखाल्यान. बंपर ते सगळे गाडी काडटा तो. व्हडली व्हडली मातशें गेले तेगे मुखाल्यान. आनी एक्सिडेंट ना पळय पळय हिंगा हिंगा हिंग जालें तें पळय. सगळ्या माती पडल्या. तुमकां तांबडी तांबडी दिसता, सगळ्या माती पडल्या. ते बॅरिकेड ना, हे बॅरिकेड आस पळय ते सगळे फोन उडयले तेंच्यांनी. साम भिली कितें व्हडली जाली काय म्हण. कोण ताका कोणा मेजर बी जाली काय म्हण. तो वयता आनी हात धुता. सो फायनली जो मोबाईल आसा न्हू तो हांवें घेतलो आनी खूब टायट बजेटान घेतला. सामकी गरज आसली आमकां, बिकॉज एकू मोबायलाचेर आमकां शूट करपा पडटालें. आनी सपोज एक व्हिडिओ 2 एंगलान शूट करपा जाल्यार आमकां सदांच 2 मोबायल लागताले. टायट बजेट आसून सुद्दां चिंतलें चल एक रिस्क घेवया आनी घेवया म्हण मोबायल. सो तुमी ऑलरेडी त्या मोबायलाचें अनबॉक्सिंग पळयलां. सो तरी तुमकां हांव दाखयता ह्या मोबायलाक म्हाका कितें कितें मेळ्ळें तें. हें बॉक्स पोना बॉक्स दाखयलें ना पळय, हें बॉक्स तेजें. आनी हांवें घेतला रेडमी नोट 13 256 GB. आनी ह्या बॉक्सा भितर आसलेलें एक चार्जर, एक चार्जर आनीक जी पिन आसली एवरी टायम ही पिन येता ती पिन. आनी आनी काय आसलें एक पिशी तेजी. ओके, इतले बॉक्सां आसलेलें. आनी जेन्ना हांवें तो ओपन करून पळयलो हांव शॉक जालें. हांव शॉक कित्याक जालें तें सांगता तुमकां. तुमकां खबर आहा जेन्ना मोबायल घेता तेजेर एक कवर मेळटा सारकें. तें कवर न्हू सदांच प्लास्टीक आसता आनी ते मागीर मोस्टली लोक यूज करना. मागीर ते आमी फॅन्सी कवर्स बी घेताय. सो पूण ह्या टायमाचेर ह्या रेडमी नोट 13चेर म्हाका कवर मेळ्ळें तें हार्ड कवर म्हणजे सिलिकॉन टायप. पळयात फाटल्यान अशें मेळ्ळां आनी तेजेर रेडमीचो हें बी आसा, प्रिंट बी आहा बरयल्लें. आनी तो मोबायल असो फाटल्यान असो दिसता. आनी एक फीचर दाखयता तुमकां ह्या कवराचें. अशें करून ते चार्जींग पोर्टाचेर ना अशें हें आसा, बटन टायप आसा. सपोज पळयात हें ओपन केलें न्हू अशें जाल्यार पोर्ट घालपाचो जो चार्जींग करता आनी चार्जींग जालें नंतर बंद करपाचें. म्हळ्यार तुवें चार्जींग पॉयंट जो आसा न्हू तो सेफ उरतलो अशें. आनीक सगळ्यांच्या बेस्ट म्हणटा ते ह्यो जो मोबायल आसा ना
तो खूब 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 लायट वेट आसा. लायक हाती घेतलं सुद्दां कळना इतली लायट वेट आसा. सो आफ्टरनून तेका हांवें टायम मेळटा मातसो तेका सेट केला. हे फकत आमगे हे मोबायल फकत आमगे व्हिडिओ खातीर उरतलो, हेजें कांय ना. तर फायनली आमचे कडेन आतां सद्या खातीर 2 मोबायल येयले. सपोज म्हाजे एक डायरेक्शनाक गेलो आनी हांव एक डायरेक्शना वचून सुद्दां आमच्यान शूट करपाक जाता. सद्या न्यू मोबायला वयल्यान शूट करपाक स्टार्ट केलें. ह्यो जो मोबायल आसा जो पयलीं हांव शूट करतालो तेजेर शूट करता. त्या फाटल्या ह्या मोबायला वयल्यान शूट करतलें. तुमी मागीर म्हाका कमेंट करून सांगात डिफरन्स दिसता काय म्हणून ह्या मोबायलान आनी त्या मोबायलान जो आतां शूट करता तेजेर. ओके. आनी हांवें तुमकां सांगलें एक बॅड न्यूज जो हांव तुमकां घर वचून सांगतलें. तो बॅड न्यूज न्हू तो, पण जस्ट 1-to-1 टॉक म्हणल्यार सांगूं कोताय तुमी, नाजाल्यार एक दिल की बात म्हणटा तशें. म्हाका समजना तुमकां कशें सांगू तें, बिकॉज तुमी जे आसा न्हू ते डिफरंट प्रोफेशनांतले आसा. कित्याक थोडी स्टुडंट आसाय, थोडी टीचर आसाय. सो डिफरंट प्रोफेशन आसल्यान कशें सांगू तें कळना. पण जे बी म्हागे ऑडियन्स जे टीचर प्रोफेशन आसा न्हू, हांव जें आतां कितें सांगपाक सोदतलें तें खूब रिलेट करतलें. जें हांव सांगता तें म्हाका खबर ना म्हाका दिसता या तुमकां बी दिसता काय म्हणून. पूण सांगा सपोज हांव जें सांगता ना तें तुमकां बी दिसता जाल्यार ते जे टीचर्स आसा ते म्हाका सांगात की तुमकां कशें दिसना की आफ्टर कोवीड जी भुरग्यांची मेंटेलिटी आसा न्हू ती खूब बिगडला. म्हळ्यार भुरग्यांक ना सगळी करपाक आवडटा पूण स्टडी करपाक आवडना. बुक्सा भायर तांकां कितें काम दियात ती करपाक रेडी आसता, पूण बुक्स आनी बरोवपाक तांकां अजिबात लायक ना. हांव अशें म्हणना की सगळीं भुरगीं तशीं आसात म्हणून, मोस्टली भुरगीं तशीं जाला. मे बी कोविडा टायमार 2 वर्स तेंच्यांनी फुल्ल मोबायल पयलो, स्टडी मोबायलाचेर केली. त्या टायमाचेर तेंगे बरोवप जायना आसलेलें. मे बी जावंक शकता कोविडाचो सायड इफेक्ट बी जावपाक शकता. पूण हांव केन्ना केन्ना चिंतता सपोज अशेंच चालू आसलें आनी अशीच आमची एज्युकेशन सिस्टम आसली न्हू जाल्यार मुखार कितें जातलें. मे बी मुखार वचून बरोवपाचें कमी जातलें आनी सगळें ऑनलायन जातलें. आतांच आमी म्हाज्या वांगडा डिस्कशन करता की सपोज अशेंच चालू उरलें जाल्यार आमगे इंडियाचें कितें जातलें. ती आमगे कंट्रीची नेक्स्ट जनरेशन आनी ती भुरगीं फकत मोबायलाचेर उरतलीं. प्लस तेंगे स्टडिजाक कमी लक्ष दितलें. ज्या भुरग्यांक एक्चुली मोबायलाचो सारको यूज करपाक कळटा न्हू ती मुखार वयतली. ती मुखार वचून क्रिएटीव जातली या फिर ती आमी आपल्या करियर करपाक शकतली. भुरग्यां मोबायल फकत रील्स पळोवपाक यूज करता, युट्यूबार शॉर्ट्स पळोवपाक यूज करता. तेंचें कितें जातलें. फॉर एग्जाम्पल आतां बारके भुरग्यांक बी मोबायलाचें एडिक्शन आसा पळय. सकाळ उठलें म्हणटकीर मोबायल घेता, मागीर दनपार तांकां जेवता आसतना मोबायल जाय. आतांची भुरगीं ना इतकी एडिक्ट जाला फोनाक. सारकी भुरगीं ती शॉर्ट्स आनी रील्स पळोवन इतली एडिक्ट जाला की तांकां कांय खबर आसना की जगान कितें चल्लां तें. सो तुमकां बी असो विचार येता की स्टुडंट्सां पयल्यान तेंगे जे ग्रोथ आसा न्हू तेजे पयल्यार तुमकां अशें दिसता कितें जातलें इंडियाचें मुखार वचून. सपोज दिसता न्हू जाल्यार तुमी म्हाका सांग कमेंटान सांगा. आतां हांवें जें सांगलां न्हू जस्ट तें म्हागे पॉयंट ऑफ व्यू. ओके. सपोज कोणाक वायट दिसलें जाल्यार सॉरी. जस्ट म्हाका दिसलें की हांवें म्हागे थॉट्स तुमचे कडेन शेअर करपाक जाय. सपोज म्हाजे भशेन बी कोण चिंत्ता जाल्यार म्हाका मातशें बरें दिसतलें. आतां म्हाका विचारतलें हितून भितर सॅड पार्ट कितें आसलो काय म्हणून. पूण मात सॅड पार्ट कितें आसलो खबर आतां हें चिंतून म्हाका अशें दिसपाक लागलें कितें जातलें काय म्हणून. आसा म्हाका इतली मनांत खायली खबर आहा की मुखार वचून इंडियाचें कितें जातलें. प्लस मोबायला खातीर ना ओबिसिटी जाता, हेल्थ इश्यूज जाता. सो मोबायलाचो सायड इफेक्ट आनी कितें मोबायलाचो आनी सायड कितें इफेक्ट जाता तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तें तुमकां सांगपाची गरज ना. आय होप इन शॉर्ट हांव कितें सांगपाक सोदता तें तुमकां कळ्ळें आसतलें. सो आयचो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड करता आनी तुमकां फाल्यां मेळटलें. फाल्यां व्हिडिओ ह्या मोबायलार करतलें आनी म्हाका तुमी सांगात डिफरन्स कितें दिसता तो. तर चल मेळया फाल्यां. बाय.